बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगसो स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 4 तारीख दीस ब्रेस्तार. ख्रिस्त येण्याचो वा आद्वेंताचो पयलो हप्तो दामस्काचो सांजुवांव हाचे कुशेचे स्मरण आज आमी आचरण करता. आयच्या इंग्लीश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला आनी हांगा आमी कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसा. त्या देखून पयलें आमी वांजेल वाचया आनी त्या उपरांत कितें संदेश आसा तें समजूंक प्रयत्न करया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 20:1 20:4 आनी उपरांत 20:4 तावन 20:7 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणू लागलो, म्हाका सोमया सोमया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रिगोसो ना. बगाड, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरें. पावस वतलो, आवळ सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलून पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका हेड्डा परी. पावस वतलो, आवळ सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलून पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, या आद्वेंताच्या काळार आमी आमचें पयण मुखारून व्हरतना जेजू आमकां हर एका दिसा चॅलेंज करते आसा, न्ही ताच्या शिकवणे मुखार. आनी आजय तसलेंच एक चॅलेंज जेजून आमचे मुखार दवरलेलें आसा. उतरां आयकूंक बारी काव्याळ दिसतात, पूण ती तितलेच गंभीरायेची आनी आमी तुर्तान त्या दिशेन कांय तरी काम करूंक आसा. आमकां इल्लें हालोवंक, जागी करूंक, तशेंच आमकां रुपीत करूंक जेजूची ही पंताफनां आदाराची जाता. कसलें पंताफान तें? जेजू म्हणटा, सोमया सोमया म्हणून म्हाका उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रिगोसो ना, तर कोण रिगता? जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. ही उतरां आमकां या आद्वेंताच्या काळार जेजू थंय एक सारको संबंध बांदून हाडूंक आदाराचो जाता. आनी हो संबंध खंयच्याय वाऱ्याक उबोवन वेसोनय, वाळ्याक वाळोवन वेसोनय बदलाक स्थिर आनी घट उरचो तसलो. तर आनीके इल्लें गुंडायेन या वाचपाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळय मगळ भोवन आनी भयणीनो, एक स्पिरिच्युअल इल्युजन म्हूण आसा. स्पिरिच्युअल इल्युजन, स्पिरिच्युअल आत्मीक एका रितीचें चिंताप, हें सूख चिंताप. एक्चुअली कसलें तें? कसलें म्हळ्यार आमी धार्मीक आचरणां पाळल्यार पुरो, आमी थोडी तोंडपाशी मागणें म्हळ्यार पुरो, आमी सक्कट बाचाव जाता वा आमी सक्कट देवाक मोगाची जाता, असलें एक चिंताप आमचे थंय आसा. पूण जेजू हेंका म्हणटा आमी स्पिरिच्युअल इल्युजन म्हूण. पूण आज जेजू म्हणटा
सोमिया सोमिया म्हणून उलो करचें कांय रॉंग न्ही. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणच्यात कांय चूक ना. मागणें करचें, रिचरेक वेचें, प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणचें, कॅन्डलां पेटोवचीं, मिसाक वेचें, हें सकट बरेंच. पूण जेजू म्हणटा थोडे पोटी आमी बरीं बरीं आनी सारकीं आनी जोगतीं उतरां विंचतांव मागण्याक, पूण आमची जिणी सारकी आसना. समजलें न्ही तुमकां? इट इज पॉसिबल टू से द रायट वर्ड्स विदाउट लिव्हिंग द रायट लायफ. सारकें जिवीत जियेनासतना सारकीं उतरां विंचल्यार कितें फायदो? कालच्या दिसा म्हाका एक स्त्री फोन करी लागली, फादर म्हाका एक बरें इंट्रोडक्शन बरोवन दिया मिसाक एका फेस्ताक. ताका म्हणलें बरें इंट्रोडक्शन म्हळ्यार कालें न्ही, तुमचे कडेन बरीं बरीं उतरां आसात, तुमची भास बरी आसा, त्या देखून म्हाका बरोवन दिया म्हणून. हांवें म्हळें तुवें कालें बरयलां सांग म्हाका, तुवें कांय तरी प्रिपेर केलां गे. उपरांत तिणें कितें बरयलां तें ती वाचूंक सांगूंक लागली. हांवें म्हळें इतलें पुरो, तुवें सारकें बरयलां इतलो पुरो, आनी आतां हांव तूं बरीं बरीं उतरां घालून कोणाक फायदो? खाली खाणाक मात्र आयकोंक बरें पोयटीक खव्याळ दिसता गाणां घाल्ले बरें, पूण मनशाक तें समजना जाल्यार तातूंत कालें फायदो? तेंचा म्हणूंक कशें येता आमी बरीं बरीं उतरां विंचतांव मागण्यांत, पूण आमचें जिवीत बरें ना जाल्यार कितें फायदो? तेंच जेजू सांगा सांगूंक कशें येता. ते देखून आद्वेंताचो काळ जो सोम्याच्या येण्याक तयाराय करचो काळ. तयाराय म्हळ्यार न्ही भायल्यान डेकोरेशन करन, न्ही बरो क्रिब करन, न्ही लायटिंग्स घालन, बदलाक आमचें आत्मीक रुपांतर करन, इनवर्ड ट्रान्सफॉर्मेशन. आमी हेरांक मांकोड करियेत, आमी आमकांच मांकोड म्हूण आपोवन खाणगुयेत, पूण आमी जेजूक मांकड करूंक जायना. वी कॅनॉट फूल क्रायस्ट. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आद्वेंताचो काळ न्ही भायल्यान उजवाड घालूंक, लायटिंग्स घालूंक, बदलाक जेजू आज आमचे भितरच लायट घालते आसा आनी विचारते आसा, तुजो भावार्थ नीज भावार्थ की? इज युअर फेथ रियल? वांजेल जे सदां तूं वाचताय आनी नियाळ करताय आनी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांतर आयकताय, तो तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत तूं जियेताय. जे कोणाचेर तुका राग आसा तांकां बोगसूंक तूं तयार आसाय. तुका विधेय जावंक कश्ट आसतनाय तूं देवाक विधेय जाताय. जे कितें तूं उतरांनी उलयताय तें तुज्या जिवितांत तूं पाळताय. भोवन आनी भयणीनो, जेजू जल्मल्ल्या वेळार आंज बडव्यांनी सांगोना की जे कोण बरीं बरीं उतरां उलयतात, जे कोण बरे बरे शब्द मागण्यांत वापरतात ते भाग्यवंत वा शांती तांकां म्हूण. बदलाक बडव्यांनी कितें म्हणलें आसा? शांती संवसारी बऱ्या मनाच्या मनशांक. न्ही महिमा देवाक सर्गी आनी शांती संवसारी कोणाक? बऱ्या मनाच्या मनशांक. पीस ऑन अर्थ टू दोज हू डू गॉड्स विल. जे कोण देवाची खुशी करता तांकां शांती. त्या देखून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आद्वेंताचो काळ आमचो भावार्थ प्रामाणीक करूंक, आमचो भावार्थ धैर्याचो करूंक आनी आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक आपयता. Advent invites us into a faith that is sincere, consistent, courageous and lived. हो पयलो विशय. दुसरें, आयच्या वांजेलांत जेजू दोन घरां विशयंत उलयता, दोग बांदप्या विशयंत उलयता आनी दोन पंचांगा विशयंत उलयता. 2 houses, 2 builders, 2 फाउंडेशन. एकल्यान खंय बांदलें? कडपाचेर घर बांदलें. आनी एकल्यान खंय बांदलें? रेवेचेर बांदलें. आतां खंयच्यान तफावत आमकां आसो? घरांत न्ही. जेजू सांगना गे
एकल्यानं बरी साहेत वापरली आणि एकल्यानं नाकारी साहेत वापरली ना. दोघांनी बरी साहेत वापरलेली घर बांधून. तर तफावत काही असो, तफावत फाउंडेशनान एकल्यानं खडपाचेर आणि एकल्यानं रेवेचेर. आता भायल्यान पळयतना दोन्ही घरां एकच स्लेक दिसली. दोन्ही कुटुंबां कामाक वेतालीं, दोन्ही कुटुंबां मागणी करतालीं, दोनाय कुटुंबांत संतोष आशिल्लो, बेजाराय आशिल्ली, दोगांय कुटुंबांक समस्या आशिल्ले, तांणी वारें वादळ फूड करीत आसले. आतां आयलें वारें वादळ. आनी ह्या वाऱ्या वादळान जे कितें आमच्या दोळ्यांक दिसनातलें पळय तें दाखोवन दिलें. खंयचें? फाउंडेशन. त्या देखून खडपार बांदिल्लें घर उरलें, रेवेर बांदिल्लें घर कोसलोन नाश जालें. सो ह्या वाऱ्या वादळान दाखोवन दिलें खंयचें घर घट घर. जेजू सांगना की जर पावस येत जाल्यार म्हूण, इफ द रेन कम्स, ना, तो म्हणटा पावस आयलो, वादळ आयलें, वारें वाडलें. तशें म्हळ्यार मगाळ भोवन बडीनो, वारें वादळ येताच, ऑलरेडी गॅरंटीड. कश्ट दूख आसाच, पंतवना परीक्षा आसाच. पूण पडचें आसा पळया, पडचें गॅरंटी दिवना. जर आमचें घर फातराचेर बांदलां जाल्यार. तर फातर खंयचो, हें कडप खंयचें? न्हय आमची बोगडां, न्हय आमचे इमोशन्स, न्हय आमचे सुख, न्हय आमची सवलताय. नॉट फिलिंग्स, नॉट इमोशन्स, नॉट कम्फर्ट, नॉट कन्व्हिनियन्स. कडप जावन आसा जेजूच्या उतराक आमी दाखोवचें विधेयपण. The rock is obedience to Jesus' words. आयकोचें न्ही, बदलाक करचें. न्हय प्रशंसा उलोवची, बदलाक पाटलाव करचो. न्हय एग्री जावचें, बदलाक एक्ट करचें. भोवन आनी बडीनो, जे क्रिस्ती भावार्थ केवळ सुख संतोषाचेर बांदून हाडला जाल्यार तो बेगीनच कोसलोता. जर क्रिस्ती भावार्थ क्रिस्ताच्या तत्वांचेर बांदून हाडला जाल्यार खंयचेंय वारें वादळ येवं दी, कितेंय जावं दी, तो भावार्थ नाश जायना. ते देखून अद्वेंताचो काळ आमचें फाउंडेशन कशें आसा म्हणून विचारूंक अवकाश करून दिता. म्हजें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदलेलें आसा गे, वा म्हाका कितें बरें लागता ताचेर बांदून हाडलेलें आसा? म्हाका कश्ट जाल्यारय हांव देवाक विधेय जावंक तयार आसा गे. ताळणी आयिल्ल्या वेळार हांव तें फूड करूंक धैर्य घेता गे. म्हाका मागणें करूंक मोन जायनातल्या वेळारय हांव मागणें करूंक तयार आसा गे. म्हजो भावार्थ न्हय मात्र इगर्जेंत, घरांत, कामाच्या जाग्यार हांवें पॉयंट करतना हर एका घडये जिवंक तयार आसा गे. भोवन आनी बडीनो, जेजू आज आमकां एक सोबीत घर बांदूंक आपयना, सोबीत रंगाळ घर बांदूंक आपयना. बदलाक जेजू आज आमकां एक घट घर बांदूंक आपयता. घट घर बांदूंक आपयता. भोवन आनी बडीनो, storms do not make a person, storms reveal a person. वारें वादळ आमकां रुपीत करना, बदलाक वारें वादळ आमी कसली मनशां म्हणून दाखोवन दिता. आनी तेंच जेजू आज आमकां सांगता की जाणट्या मनशान घर बांदलेलें वादळ येवच्या पयलें ताणें हावो बरो आसतना मुखार येवच्या तेंते सवाक वा मुखार येवच्या पंतवनाक तो तयार केलो. ताणें तयार केलें, आपणाकच तयार केलें. ताणें घर बांदतना हावो बरो आसलो, वारें वादळ नातलें. पूण हावो बरो आसतना ताणें मुखार येवच्या वाऱ्या वादळाक फूड करूंक साध्य आसचे बरे एक घर बांदलें. हो जावन आसा अद्वेंताचो काळ. अद्वेंताचो काळ आमकां एक स्टॉर्म प्रिपरेशन, मुखार येवंक आसचे समस्ये, पंतवना, चॅलेंजेस
फुड करूंक आमकांच तयार करचो काळ. आद्वेंताचो काळ एक स्ट्रॉंग फाउंडेशन घालचो काळ. आद्वेंताचो काळ आमचो भावार्थ घट करचो काळ. सक्कड बरें आसतनाय देवाक विधेय जावंक विणचो काळ. कश्ट येतना मात्र सोम्या तुजी खुशी जावचे म्हणजे न्ही. बरें आसतनाय सक्कड सारकें आसतनाय सोम्या तुजी खुशी जावं म्हणून सांगचें आद्वेंताचो काळ जावन आसा. भवन भणिनो, आमच्या रियल लायफांत जायती वारे वादळ येतात. दुखाची, पिडेची, आर्थीक समस्येची, तेंतेसवाची, मोडलेल्या संबंधाची, आत्मीक एका रितीचे ड्रायनेस असले जायते तेंतेसवां येतात. त्या देखून असल्या संदर्भार आमी हालचें धलचें न्ही, बदलाक आमी स्ट्रॉंग आसूंक जाय. स्ट्रॉंग आसूंक जाय. आनी असल्या संदर्भार आमी स्ट्रॉंग आसचे न्हय आमच्या बोगनाचेर हुंदोन. बोगनाचेर हुंदोन रावलाय जाल्यार तूं वाळोन वेताय. बदलाक जर आमी जिवीत भावार्थान बांदून हाडलेलें आसा तेदला आमी स्ट्रॉंग रावता. सांत भोगतो ते स्ट्रॉंग उरले न्हय, तांच्या जिवितांत कसलेय कश्ट नातले म्हूण. बदलाक तांची पाळा जेजूचेर गूंड रंबलेली आसली. आद्वेंताचो काळ जेजू आमकां आपयता आमचे मागणेचें जिवीत गूण करूंक, आमचे शेगूण वाडोवंक, बोगसाणें विंचूंक, आमची पातकी अवगुण सांडूंक, कुमसाराक वचोंक, संबंद रुता करूंक आनी वांजेल प्रामाणीकपणान जिवंक. तर आयचो वांजेल 3 संगती आमकां करूंक आपयता. एक सिन्सेरिटी, आमचो भावार्थ नीज जावं दी. केवल उतरांनी उलयल्लो न्ही, बगार रियल फेथ. दुसरें स्टेबिलिटी, आमचो भावार्थ आमचें जिवीत जेजूचेर बांदलेलो आसूं. तिसरें स्ट्रेंथ, जेजूक विधेय जावन आमचें जिवीत जियोवया. तेन्ना जिवितांत खंयचेय समस्या येवं देत, वारे वादळ येवं देत, ते आमकां फुड करूंक साध्य जातलें. भवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, सदैव सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो. आनी उपरांत किर्तनगार सोम्याची स्तुती करता. आमी कित्याक ताची स्तुती करूंक जाय, कारणां सकट थंयसर किर्तनगार दिता. तर ताचे सांगाता मेळया आनी सोम्याची स्तुती करया. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. सोम्याक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताचो मोग ससनाक बाळटा. मनशाचेर विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. रायकुंवरांचेर विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. सदैव सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो. नितीचीं दारां म्हाका तुमी उगडा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितां. खरेंच हें सर्वेस्पराचें दार. हांतल्यान भितर सरतले नितीवंत मात्र. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. तुवें म्हजी बोब आयकली आनी म्हाका बचाव केलोय देखून हांव तुका अर्गां दितां. सदैव सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो. तर सर्वेस्परा आमची सडवण कर. आमचें जिवीत सर्वेस्परा कर सुकेस्त. सदैव सोम्याच्या नांवी येता तो. सर्वेस्पराच्या घरांत आवन आमी तुका सूख मागतां. सर्वेस्परूच आमचो देव, तोच आमचो उजवाड. सदैव सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू,
मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे.
ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो दीस. बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणीत. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसांक मोगाचे आपोवणे आमी दिता. सांगतच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अनिता लविना डिसोजा मूडबिद्रे तावन, फ्रांसिस बांग्स सहार अंधेरी मुंबई तावन, मताया सेरा कुवेट तावन, सचिन शेट्टीगार पेरंपल्ली, मार्क मतायस फ्रॉम टोरंटो कॅनडा, रिवन पिंटो फ्रॉम केआरपुरम बेंगळूर. तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. बागी जल्मदीस आशेता. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुबायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.